कडच्यान आमचो शॉप आसा. आमी रिसेंटली एक साल टी व्हीक आपोवन आमी एक कंप्लेंट घातलेली की आमचो हांगा सेवेची लिकेज जाता म्हणून. तांच्यानी ताका हायलायट बी बरें केलें. तेन्ना मागीर मॅडम बी सगळे येयली, जेई बी सगळे येवन मॅडम पळयली आनी ते मॅडमीन बरें हेल्प केलें आमकां आनी साल टी व्हीनी बरें हेल्प केलें. जे मॅडम PWDचे जेई येयल्ले, तांचे वर्कर्स येयल्ले, ते येवन इमिडिएटली विथीन 24 hours आमचो कितें प्रॉब्लम आशिल्लो सगळो सॉर्ट आवट करून दिले आमकां. खूब बरें दिसलें की अशें आमकां हेल्प केलें आनी आमचे कितें प्रॉब्लम आशिल्ले सगळे सॉर्ट आवट करून आमकां दिल्या म्हणून. थँक्यू व्हेरी मच म्हणटा आमी ते सगळे PWD डिपार्टमेंटाक, तांच्या वर्कराक, आमचे स्पेशली साल टी व्हीक ते बाबा आमचे तेंच्यांनी येवन आमचो इश्यू हायलायट केलो आनी आमकां ते सपोर्ट करून इमिडिएटली आमचो सोल्युशन करून दिलें आमकां. आतां पळया तुमी कितलें बरें दिसता हांगा रस्त्यार तुमकां दाखयतले हेंच्यांनी. व्हेरी गूड हें केलें आमकां साल टी व्हीन बरें हेल्प केलें. थँक्यू व्हेरी मच आनी सगळ्याक थँक्यू म्हणटा आमी. इवन PWD जेई बी सगळे जे आमचे हेल्प केला सगळ्याक थँक्यू व्हेरी मच. बरे बेगीन तुमच्यांनी हेल्प केलें आमकां. थँक्यू. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.